स्टार टीव्ही पळोवपी मानेस्तांक गोंयचे सृजन कार्यावळींत माई मोगाचो येवकार आनी नमस्कार। तियात्र मळावेले बऱ्यांतले बरे बरोवपी, गावपी आनी संगीतकारांक तांचे गांठ भेटेंतल्यान आमी आमचे अपुरबायेच्या पळोवप्यांच्या नदरे मुखार हाडटात। आयज अशें एक मानेस्त आमी तुमच्या समकाराक हाडला। तांणी आपले गीत आनी भुमिकेंतल्यान पळोवप्यांची काळजां जिखून घेतल्यात, मनाय बुलयल्यात। तर ते आनी दुसरे कोणूच न्हय तर तियात्र मोग्याले अपुरबायेचे पीटर दे पेडा। मानेस पीटर बाब, आमच्या कार्यावळींत तुमकां अनुनीत येवकार आनी नमस्कार। नमस्कार तुमकांय माय मोगाचो येवकार आनी आयज म्हजो इंटरव्यू पळयतल्यांकूय म्हज्या काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक नमस्कार। पीटर बाब, तुमचो जल्म भुरगेपणांत आवडी आनी तुमच्या घरच्यां विशयी विस्तारान सांगशात? होय, हांव म्हजो सर्गेस्त डॅडी पावलो फेरांव आनी मम्मी मार्टिना फेर्नांडीस हांच्या एकवटार हांव जल्मलोलो आनी म्हजो जल्म जाल्लो कोर्ताळी नोवा पालमार हांगासर। आनीक तेन्ना म्हजें फुडलें नर्सरी म्हाका याद येता। म्हजो डॅडी बॉम्बे डायिंगान काम करतालो बॉम्बे, तेन्ना म्हाका ताणें बॉम्बे इस्कॉलान घातलो, बारिटो हाय स्कूल हातून। ताजे उपरांत कांय अडचणीक लागून परत म्हज्या अंकलान म्हाका गोंय हाडलो आनी गोंय हाडून म्हाका फादर वेनेबल जोसेफ वास सांकवाळ हे कॉन्वेंटान म्हाका ताणें स्टडीजार घातल्यात। हांवें थंयसर 1st till 4th केला आनी उपरांत हांव म्हजें फुडलें शिकप करूंक 5th to 10th हांव होली स्पिरीट मारगांव आयलोलो। ताच्या उपरांत परत म्हजी याद अशी, परत हांव म्हज्या अंकलाच्या घरा वचून कॉलेज केलें, MES कॉलेज जुवारी नगर। थंयसर हांवें म्हजी 12th स्टँडर्ड कंप्लीट केलें। ताजे उपरांत हांवें चिंतलें म्हजें फुडलें शिकप कशें करचें काय म्हणून। मागीर तें चिंता हांव काडल्यान ITI गेलो फिटर, फादर आग्नेल आश्रम। आनी फादर आग्नेल आश्रमांत वेताना सायड बाय सायड हांव म्युजीक शिकोवंक लागलो आनी दॅट इज ड्रामींग एट फादर आग्नेल म्युजिकल स्कूल पिलार। थंयसर म्हजी ड्रामिंगाची कोर्स हांवें कंप्लीट केलो आनी मागीर हांव जॉबाक लागलो। उपरांत जॉब करता करता काजार जालो। आतां म्हजी घोरकान कॉनी बारिटो, आतां म्हजी घोरकान आनी म्हजो पूत क्लेन, तांचे सांगात आतां हांव फुडलें जिवीत जेता। तुमी शिकता आसतना खुबशी भोंवडी केल्या, शाळेक मेरेन कॉलेजीक जावं मुजग शिकता आसतना आख्खें चडशें तुमी भोंवडी करून मुखार सरल्यात अशें म्हाका दिसता। पीटर दे पेडा ह्या नांवान तुमकां सगोट वळखतात, पूण बावतिजमाचें आवय बापायन नांव दिल्लें तें तुमी सांगशात? बातिजमाक दिल्लें नांव म्हजें पीटर लिओनिसियो फेरांव। हें म्हजें नांव म्हाका बातिजमा वेळार घातलेलें। हें नांव मागीर पीटर दे पेडा कशें जालें? पीटर दे पेडा हें नांव म्हणजे जेन्ना हांव हे कोंकणी माचयेर जेन्ना हांव भितर सरला तेन्ना म्हाका पीटर म्हण नांव दी म्हूण सांगताले डायरेक्टर। पूण जेन्ना म्हजो गांव पेडार हांव रावतां, पाणाले पेडार रावतां, सो म्हाका एक थोडेशें म्हजे कुसेसाक लागलें म्हणजे हांव इतलो वावर कोंकणी पालकार पावला जाल्यार हांव म्हजें गांवचें नांव कित्याक दिवचो ना। आनी सेकेंड थींग म्हणटा तें कितें, म्हाका एक्सिडंट जाला तेन्ना, तियात्राक वता एक्सिडंट जाला तेन्ना तें नांव दिलेलें पीटर दी पेडा, तेंच नांव सगळे तियात्रिसां मदें तें रिगलें। एक्सिडंट जालो, एक मेजर एक्सिडंट जाल्लो म्हाका जेन्ना आमचो तियात्राचीच बस उलटी पडलेली आनी पीटर दी पेडा तें नांव कंटिन्यू उरलें पीटर दी पेडा। आनी एक अभिमान भोगता कित्याक म्हजें गांवचें नांव पेडा बेनावली। सो ही खुशालकाय म्हजी हांगा नासली, ती हांवें आयज लोकां मदें माचयेर आनी लोकांचे नदरेक तें म्हजें नांव आयज दवरलां। वर्सां जाल्लीं पूण पयल्याच खेपेचो उगडास केन्नाय कोणाच्या मनांतल्यान वचना। तुमी तियात्र माचयेर कशें आनी केन्ना पावले? तियात्र माचयेर हांव पयलो जेन्ना म्हजो म्युजीक स्टडीज कवर केला तेन्ना ड्रामिंगाचे आमी बीट ग्रूप केल्लो। त्या बीट ग्रुपान कितें जालें, काजारां हांव वाजोवंक लागलें, काजारां पार्टीज वाजोवंक, बीच बनोवंक जाताले पयले, थंयसर वाजताले। सो ऑल ऑफ अ सडन एकलो सोडून वचोंक लागलो। सो तो एक दीस रिदम गिटारिस्ट केलो, वोकलिस्ट केलो, सो तांकां एकठांय करपाक आमकां बरो टफ टायम येवपाक लागलो। सो एक दीस आमच्या गांवांत हांगासर सर्गेस्त दोनाल्ड कुलासो आमचो गांवचो,
ताणें म्हणून आपूण एक तियात्र बरयता तियात्राचें नांव कितें विस्वास म्हणूंक लागलो तूं एक्टींग कोत्ता मरे म्हणून हांवें म्हळें हय कोत्ता चल या सो तेगे स्टेप घेतले आनी मुखार घेतलो सो थंयसर हांवें भुमिका पळय केलेली तेन्ना जायते जाणांच्या नोदरेक गेलो आनी तेन्ना जायते जाण म्हजे लागीं आयले खेळान नाच खेळ तियात्रांत नाच सो तेन्ना एक स्टेप थंयसर म्हजें पयलें पावल स्टार्ट जालां हे कोंकणी तियात्राक कोंकणी खेळांनी घेवपाक तियात्राक जावं जमनी वेल्या खेळाक तुमच्या घरच्यांचें कोणाचेंय तरी योगदान आसलेलें ना कोणाचें ना योगदान कोणाचें नासलें पूण एक जेन्ना हांव भुरगेपणा आसतना म्हजो अंकल निकलस फेर्नांडीस तो कुट्टाडीचो तो जायते तियात्र घालतालो फेस्ताक कॉन्ट्रॅक्ट तियात्र कॉन्ट्रॅक्टार तेन्ना म्हजे भुरगेपणान हांवें E.M. पाशेको स्वर्गेस्त E.M. पाशेको हाचे तियात्र पळयलें उदक बूक तांत हे 3-4 अक्षरांचे तेजे उतर तियात्र आसताले ताजे उपरांत रेस्पॉन्साचो पळयला स्वर्गेस्त रुजार रॉड्रिगीस हाचो तियात्र हो उजो केन्ना पळयतलो हे तियात्र जायते तियात्र मागीर ते भायर रेस्पॉन्साचे बी तियात्र पळयलेले सो त्या अंकलांतल्यान म्हाका घडये ती तियात्र पळोवन पळोवन ती भुमिका घडये म्हजे कुडींत आसलेली पूण जेन्ना म्युजिशियनाक गेलो मागीर म्युजिशियनाचो ड्रामा तियात्रान येयला ते घडये म्हजें लायफ त्या तियात्रांत आसलेलें सो तो ते कितें आयला ते आमच्या अंकलांतल्यान वो त्या तियात्र पळयल्यांतल्यान म्हाका हे म्हज्या कुडींत ते तियात्रिस्पण लागला जमनी वेल्या खेळांनी तुमी दांडगे म्हणटकीर ह्या प्रवासांत तुमी खंयच्या वर्साक आनी खंयच्या खेळ तियात्रांतल्यान तुमी भितर सरले खेळ तियात्र म्हणजे आमचो जमनी वेलो ते खेळांत हांव 84 येस 84 नो इट्स 90 इन 90th आय जॉयन म्हाका एक सबस्टिट्यूट करपाक स्वर्गेस्त फिलीप देवळीन आपयन व्हेल्लो सो हांवें ताजे पयले खेळांत भाग घेतला मागीर कोत्ता इनास मारेन आमचो पेडार बरोवपाक लागला मागीर इनास 3दां जाले सो आमचे गांवचे भुरगे आमच्या गांवचे सेक्टर आसले पेडा वेले सो हांव तितून भितर सरून ते खेळांत भाग घेवन हांवें म्हणजे खेळ दाखयले सो खेळांतल्यानूच हांव आयज खेळगडी जावन आयज तियात्रीस्ट जावंक पावलो तुमी पयलीं ड्रामर आसले हे म्हज्या कानार गेला म्हणटकीर तुमच्यांनी कांय न्ही करून सोंपेपणान एक ड्रामर कशें तियात्र माचयेक घोडेमुजग दिवं येता आसलें पूण तें सोडूनय तुमी तियात्र माचयेक एक्टींग किंवा भुमिकेंतल्यान लोकांक दिसलें हें कशें घडून आयलें ड्रामराक हांवें पयलें सांगलेलें जायते म्युजिशियन सोडून वेतात तांकां एकठांय इट वॉज माय म्हणजे हार्ड टायम तांकां कॅप्चर करपाक सो जेन्ना तियात्र आमच्या गांवांत जाला तेन्ना हांवें तो पार्ट घेतलो तियात्रांत सो तेन्ना म्हाका दिसलें होय तियात्र लेवलांतल्यान म्हज्या मुखार वचोंक जातलें आनी ट्राय करया म्हूण ट्राय करून खेळ तियात्र करून त्या तियात्राचे पालकार पावला ती म्हणून म्हणटा ती मागीर ह्याच प्रवासांतल्यान तुमी वेवसायीक माची केन्ना वेंगयली वर्स आनी कोणाच्या तियात्रांतल्यान फर्स्ट म्हजो तियात्र माचयेर म्हणटा तो 1996 हांव पिटर रोशन हांचे तियात्रांत उपास ह्या तियात्रांत भितर सरलो आनी तोय जाल्यार म्हाका थंयसर चान्स दिवपी म्हणटा तो आमचोच गांवचो भाव मानेल फिलीप तो ताका कॉमेडी करतालो पिटर रोशन सो ताणें सांगलें तांकां एक भुरगो आसा आमच्या तियात्रान गांवांत नाचलेलो सो एक ऑपॉर्च्युनिटी थंयसर म्हाका मेवली आनी ह्या तियात्रांत हांव भितर सरलो सो दॅट वॉज माय फर्स्ट तियात्र उपास पिटर रोशनाचो आतां ह्या उपास तियात्रांत तुमी खंयची भुमिका केल्ली एक ड्रायव्हराचे एक गव्हर्नमेंट ड्रायव्हराची नोकरी करतालो सो त्या भुमिका स्टार्ट जाल्ली म्हजी ते भुमिके फाटल्यान तुमी खुबश्यो तियात्रांत भुमिका निभयल्या आनी पाद्री ह्या तियात्रांतली भुमिका अजुनूय म्हज्या नदरे भितर आसा म्हणटकीर अशें तुमी खंयची भुमिका केल्या हांवें डायरेक्टरान दिल्ले सगळे भुमिका केल्यात पूण तुवें म्हटलां ते भाशेन पाद्रीची तुका उगडास आसा पूण तुवें पळयला तो तियात्र म्हाका दिसता पाद आग्नेल केन्ना सांज जातलो होय हो तियात्र बरोवपी आयविस तावारीस आनी सादर केल्लो आमचो पिलार फादर डॉमिनीक फादर आमचो ताजे सांगाताक आसलो याद जायना पूण तरी आसतना जायते फादर आसले तातूंतले हांवें भुमिका केल्या पाद आग्नेलाची पोर्ट्रेट जी हांवें प्ले केल्या ती पाद आग्नेलाची भुमिका केल्ली ते दिसाक हांवें ह्यो मिशी काडल्यो ते आयज पासून मिशी काडूनच आसा
पयलो आमिशी दवरतालो कित्याक त्या भुमिकाक कितें तो पाद आग्नेलाचो रूपकार मुखार धरून ती हेअरस्टायल ते हे सगळें ताजे हे करून पोर्ट्रेट करून ते तियात्रांत हांवें प्ले केल्ली. दॅट इज वाय माय गोल्ड रोल. पण जायते डायरेक्टराक नाचला आमचे पॅट्रिक दोरादो, कॅनी फर्स, स्वर्गीय सिनासो दे कानाकोना, मागीर तुका पास्क्वाल रॉड्रिगीस आनीक मागीर हांव आयला आमचो जॉन डिसिल्वाक. सो आतां जॉन डिसिल्वाक हांव ताजे सांगाताक ट्रुपान SP आर्ट प्रोडक्शनांत आसा. तुम्ही पोर्ट्रेट रोल म्हणटकीर म्हाका तो म्युजिकल तियात्रसो केल्लो ऑन लायफ ऑफ लेट फादर पिटर हाची याद येवन चुकल्या म्हणटकीर हाच्यो इल्ल्यो गोड यादी आमचे पळोवप्यांक सांगशात. होय, जेन्ना हांवें तो पाद आग्नेलाचो रोल प्ले केल्लो तेन्ना फादर जोकी म्हाका सोदूंक भोंवंक लागलो कित्याक एक तो फादर पिटर वेहालगस तो आमचो SVDचो फादर ताका ताजी 100th डेथ एनिवर्सरी आसली. सो ते सोदताले ते रोल कोण कोत्तलो काय म्हणून. सो ते सोदता ते गेले आनी सोमते फादर मिलाग्रिसाक लिब्रामेन चर्ची लागीं गेले आनी फादर मिलाग्रिसाक मेळ्ळो. फादर मिलाग्रिसान काडलो नंबर फादर जोकींक दिलो म्हजो नंबर. सो म्हाका ते आपोवन व्हेलो आनी म्हणलो असो रोल आहा. हांवें सांगलें ओके दॅट्स रोल. पळय तुवें केल्ले जायते रोल केले, पाद्रीचे जायते रोल केले. हांवें म्हणलो म्हाका हे तियात्रांत आपणा तियात्रांत तुवें करूंक जाय भुमिका. सो तो टफ टायम आसलो कित्याक ताजी पोर्ट्रेट प्ले करपाक जाय आनी स्टडी करपाक जाय. सो ते सगळें फॉर्मेट म्हाका दिल्लें. ते फॉर्मेटाचेर हांवें आख्खी स्टडी केली, तो रोल हांवें केला. सो ताची आमचे लायफ ऑफ फादर पिटर वेगरस हाची SVD ताणी केल्लें यूट्यूबाचेर तो आमी अपलोड केल्लें आसा आनी तातूंत तुमकां पळोवंक जाय जाल्यार ती भुमिका म्हजी थंयसर तुमकां पळोवंक मेवतली. होय. एम्परर ऑफ कोंकणी स्टेज फोकाणेर मानेस्त जॉन बाब डिसिल्वा हांच्या ट्रुपाक तुमी एक खोडेगांत खांबे म्हणल्यार हांव चुकचें ना अशें म्हाका दिसता. तर ह्या चिंचेच्या झाडाक तुमी खंयच्या वर्साक थावन वेंग मारली? जॉन डिसिल्वाच्या ग्रुपांत हांवें 2005 भितर सरलो वायट हे तियात्रांत. आनी वायट हे तियात्रांत सुरू केल्ली म्हजी जर्नी आयज पासून 2025 हांव ताजे सांगाताक आसा. डिफरंट तियात्र केलेत, डिफरंट रोल केलेत, जायते भाशेचे रोल भरल्यात. थंयसर हांव लोकांच्या नदरेक पडजोडला, लोकांच्या नदरेक गेला आनी लोकांनी म्हाका शाबासकी दिल्या तूं डिफरंट कसलेच रोल करता म्हूण. होय. तियात्र माचेर तूं खुबशे वेळा न्हेसला आनी फिल्मांनूय तूं लोकांक दिसती पडला म्हणटकीर ह्या फिल्मांची थोडी नांवां आमच्या पळोवप्यांक सांगशात. कोंकणी फिल्मान केलां हांवें काम आनी हातूंत जायतो म्हजो सपोर्ट म्हाका आसा म्हजो डायरेक्टर जॉन डिसिल्वाचो. पयलें हांवें ताजें फिल्म केलां राकोंडार, ताचे चेड्याचें कनेक्शन, क्रिसाचें कनेक्शन, एक्शन. मागीर सिनार VP सिनारियाचे मुवी मोपा डायरी, मागीर होम स्वीट होम पार्ट 2 आनीक बारीकशी हेर रोल थोडे पिक्चरांनी केला. VCDंतूय जायतीं केल्यात. तियात्र माचेर न्हेसप वेगळें आनी फिल्मांनी एक्टींग करप वेगळें म्हणटकीर ह्या दोगांयचो समतोल तुमी कशें सांबाळटात? जाता, यू हॅव टू टेक टायम. ते तुका जरी तर तूं मुखार वेतलो तुजे जिवितांत तूं वयर चोवंक सोदता वो कितें तुजे आवडे विशीस पुरे करून जाल्यार यू हॅव टू टेक टायम पेशन्स. सो जाता वयर सकयल केन्ना कितें जाता तें एडजस्ट करून हांव म्हजे टायम हे आमच्या कोंकणी भाशेक लागून हांव म्हजी दान दिता. म्हजो वावर करपाक कोंकणी भास वयर धरूंक हे म्हजो एक हेतू आसा आनी लोकांचे नदरेक म्हजे बरो वावर तो लोकांचे नदरेक मानता तसलो जावंक जाय म्हूण ते हांव म्हजो म्हणजे एफर्ट्स हांव घालता तांचो. होय. कोंकणी माचेर एक एक्टींग किंवा भुमिका निभावप वेगळें आनी फिल्मांनी कॅमेराचे मुखार एक्टींग करप वेगळें हें तुमकां कशें जमता? जाता. लायव्ह परफॉर्मन्स म्हणटा तें मातशें फियर आसता. जेन्ना शो रिलीज जाता तेन्ना आयज आमचो तियात्र भिरांत कितें जातलें तें सांगूंक जायना, फियरनस उरता आनी लोकांचे नदरेक तुका मिस जावपाक जायना. पण पिक्चराच्या लेवलार हांवें पळयलां इन केस तूं एक उतर हें जालें जाल्यार कट रिटेक. सो इन लायव्ह परफॉर्मन्स तुका चान्स आसना. तुवें दाखोवंक जाय लायव्ह परफॉर्मन्स आनी पूण एज वेल इन मुवीज
यू हॅव ऑपॉर्च्युनिटी टू रिबिल्ड म्हणजे परत तुज्यान ते हें करूंक जाता. वर्सां आदीं तुमकां मारेकार अपघात जाल्लो तरी आसतना तुमी तियात्र माचयेर परत कशे आयले? 2001 ते म्हटल्या ते भाशेन म्हजो जिवितांत एक उगडास तो केन्ना वेचो ना. वी हॅड अ टेरेबल टफ टायम दॅट टायम. तेन्ना जेन्ना हांव पाश्काल रॉड्रिगेसाक तियात्र नासतालो 10वे वाटेचो चोर, त्या 10वे वाटेच्या चोरात थंयसरूय हांव पाद्रीचीच भुमिका करतालो. एक ब्रदर जावन पाद्री जावंक वेतालो आनी मागीर पाद्री जातालो. सो त्या टायमाक आमकां 2 शो आसले, एक बिट्टोना आनी दुसरो मुंगूल मारगांव. सो वायल ट्रॅवलिंग थिंगसून येता आसतना बिट्टोना शो काबार करून येता आसतना ती बस स्टॉप आसतना ओल्ड आक्षी रोडार तो बस ओवरटर्न जाली आनी ट्रॅक जावन बरें डिस्टन्साक गेली. सो आय लॉस्ट माय स्क्रॅप, हेड स्क्रॅप, आनी आय वॉज इंजर्ड टोटली. बट अनकॉन्शियस पडोन देवाक आर्गान अनकॉन्शियस पडोंक ना. पूण म्हाका हॉस्पिटलान व्हरून 7 दीस हांव थंयसर आसलो अंडर ट्रिटमेंट. पूण त्या भुमिकान देवाचें आसलें, देवाचें बेसांव आसलें कित्याक त्या हितून म्हजे लागीं बायबल आसतालो, क्रॉस आसतालो म्हजे सुटकेसीन. सो इतले एक्टरान गोडे ते बायबलान क्रॉसान आमकां साल्वार केल्यात. बारीक बारीक इंजरीज जाल्ले, पूण ते तियात्र जाले उपरांत देखून म्हाका दिसलें द तियात्र इज अ एंड. एक्सिडंट जालो तेन्ना. पूण म्हाका कितें जालें, देवा पयलीं एक्सिडंट जालो तेन्ना घरा लागीं मेसेज येयली हांव मेलो म्हणून. सो इट वॉज शॉकिंग. मुगे बायल कोणी ती सारकी हें जाली तेन्ना आय वॉज न्यूली मॅरीड आनी सारकें शॉक जालें. मेलो म्हूण डिक्लेअर केलो तेन्ना सगळे लोक म्हणजे आमगे थिंगा येयले आनी हॉस्पिटलांत कितें जालें GMCन सगळे आमचे तियात्रीस काबार थंयसर पावले आनी तांणी जायतो हे आमचो तोकोस त्रास घेवन हे डॉक्टर ते डॉक्टर करून म्हजो परमास करपाक तेणी म्हाका संदी दिली. आनी तेन्ना ते पिठा ती पेडा म्हूण तें नांव चलतालें, पिठा ती पेडा म्हूण. सो तो इन्सिडंट म्हज्या लायफान केन्ना वचपा ना. बट गॉड हॅव सेव्ड मी. आनी आयज ह्यो पोत पालकार येवपा आय वॉज नॉट फिलींग पोत पाल कोतो म्हूण. बट एज पर द डॉक्टर एडवायजाचेर म्हाका तेणें कितें म्हणलां, डॉक्टर यू गो तियात्र चोय, तुका कितें इफेक्ट जाता, कितें ट्रस्ट जाता ते तेन्ना तुका कळटलें. सो आय केम बॅक टू तियात्र लायफ. आनी तेन्ना सेम डायरेक्टर पास्कॉल रॉड्रिगेसाक नासलो हांव आनी तेन्ना म्हाका केंस नासले, बारीक केंस. बट तेणें रोल बरयला तो सेम लायक अ कॅप्टन बोटीचो कॅप्टन एक रोल बरयला. सो ते मॅच जायन तो रोल हांवें केला आनी मुखार गेला. आनी आयज पोत्ती म्हजी जर्नी देवाच्या आदारान पोत्ती जर्नी स्टार्ट जाल्या म्हजी तियात्राची न्हेसपाची. आतां तुमकां हो एक्सिडेंट जावन जेन्ना तुमी रिकवर जाताले तेन्ना तुमच्या जिवितांत खूब आडकोड्यो आयल्या आसतल्यो. ह्या आडकोड्यांक तुमी कसो फुडो केलो? फुडो जायतो आडकोड येयले थंय फुडो करपाक एक देवाचो आदार. आय बिलीव इन दॅट. आयज देखून हांव म्हणटा तेणें म्हाका साल्वार केला, ताकाच लागून हांव आयज कोंकणी पालकाचेर. सो लोकांचो मागणें आसलें, लोकांच्या मागण्यांतल्यानूय हांव बरो जाला. आनी म्हजी फॅमिली भायले वाटेन दे हॅव सपोर्टेड मी अ लॉट ह्या एक्सिडंट टायमार. सगळे कॅर म्हगे ब्रदर इन लॉ ते घेताले, खंय व्हरपा जाय, हाडपा जाय, हें करपा हॉस्पिटल दे वर टेकिंग केअर. सो तेंच्या आदारान आनी देवाच्या मागण्यांनी आनी देवाच्या आशिर्वादान हांव आयज कोंकणी पालकां. तुमचे तियात्राचे वाटचालीन चडशे म्हाका दिसता हांवें पळयल्या तितले तरी चडशे तुमकां पाद्रीचोच रोल येता. म्हणटकीर हें कशें जाता? पाद्री भुमिका म्हणटे कितें म्हाका एक तो लोभ घातलो म्हणटच म्हाका एक डिफरंट एटिट्यूड येता, म्हणजे फिलिंग्स येता. हांव प्रीच करता ते करपाचें इतलें कित्याक हांवें फादर मायकलाकूय कॉरेजमाच्या तियात्रांत फादर मायकलाकूय हांवें पाद्रीचो रोल केला. हांव तुजो तूं कोणाचो. मागीर आमचो कालादो द वेन्ना तातूंय एक सोल्जर ऑफ गॉड तातूंय पाद्री रोल केला आनी तितून म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळा सेकेंड बेस्ट एक्टर म्हूण तियात्र कॉरेजमाच्या तियात्रांतल्यान. आनी झाड तियात्र तो मायकल डिनीस फ्रॉम दुबय तेगले तियात्रांत पाद्रीचो रोल केला. सो पाद्री रोल करता आसतना कितें जाता, इट्स समथींग डिफरंट यू तुका मेळटा. म्हणजे तूं लोभ गावलो तूं ते वे तुवें ते करपा जाय तेजेर.
सो तुका ती स्टडी करून त्या रोल करपाक सो त्या घोडे लायनीन म्हाका जायते कॅरेक्टर टायप हितून जायते आसतले ती पोर्ट्रेट प्ले करपाक देवा गेले आसले आसतले बाबा आपल्या देवा देव पळय आमची शिकयता तीच आमी दुसऱ्या शिकोवपाची हें दिता आसतलो. आनी ह्या रोलाक किंवा भुमिकेक जेन्ना तूं तयारी करता तेन्ना तुका त्या रोलाची आनी एक खोलायेन म्हायती घोडे घेवंक पडटा आसतली. हय खोले घेवंक पडटा कित्याक तो रोल तो स्टडी करपा पडटा तेजे कितें आहा एज पर द स्क्रिप्ट कितें आहा आनी एज पर युअर एक्टींग वॉट इट इज तो तेजेर तूं स्टडी करून करता. आनी हांव सदां ती स्टडी करता आसता आय लूक एट द मिरर आनी मिरराक रावता आनी एक्टींग केलें म्हणटा तें म्हाका गमता हांव हो रोल ओके परफेक्टली आहा म्हणून. हय आतां तुमी इतले रोल केल्यात म्हणटकीर तुमच्या आवडीच्या भुमिकेंतलो एक डायलॉग आमच्या पळोवप्यांक म्हणून दाखोवशात. हांव एक धाकटोसो डायलॉग म्हणजे इट इज अ लेंथी डायलॉग बट लिटल आय दित तुमकां. हांगा आसल्यार म्हज्या तोंडाट्यान बारीक चिंतून तुमच्या मनान तुमी नियाड करात. एक आवय आपल्या भुरग्याक जल्मात हाडून ताका 9 म्हयने आपल्या कुसव्यान सांबाळटा कुडीक त्रास दिवन त्या भुरग्याक जल्मात हाडटा आनी एकदां त्या भुरग्याक जल्मात आयले म्हणटच त्या भुरग्याक आपल्या छातीचें दूध दिवन त्या भुरग्याचो सांबाळ करता बरें शिकप दितात भुरग्याक मोगान वाडयतात भुरगे त्या भुरग्याक कितें मागता तितलें हाडून दिता. पण एकदां ती भुरगीं व्हड जाली म्हणटच त्या काजाराक लागून ती खर्चेतात वरान घडघडून तांचे काजार करून ती खर्चेतात. पण जो काजार जातच भुरगीं आवय बापायक कितें दितात थोडी भुरगीं व्हरून आवय बापायक आश्रमांत तो आजिलान घालतात. मानेस्त पळोवप्यानो आमी हांगा इल्लोसो विसव घेवया. ह्या लहानशा विसवा उपरांत मानेस्त पळोवप्यानो तुमकां आनीक एक पावट ह्या मुलाखतींत येवकार. मानेस्त पिटरबाब कला अकादमीचे स्पर्धेंत तुमकां केन्नाय भुमिका करपाची संद फावल्या? हय मेळ्ळें म्हाका आनी ती जाल्यार फादर मिलाग्रिस डायस हाच्या तियात्रांत कोत आनी दुसरें म्हणटात तुज्याच मोगा खातीर आमी फर्स्ट प्लेस घेतलेलो आनी कोतांत आमी सेकंड प्लेस घेतलेलो. ताच्या फुडल्या आनीक तियात्रांत आनीक तिसऱ्या तियात्रांत ताजे नाचलां बरें. आतां फुडाराकूय चान्स पडला नासतलो. समज फुडाराक एक संद तुमचे वाटेन चलोन आयली जाल्यार तुमी खंयचो रोल करपाक आशेतले? रोल म्हणजे आशेपाच्यान कांय ना सगळे रोल केले सगळे रोल प्ले केला सो खंयचो डिफरंट येल जाल्यार तें देखून रेडी हांव प्ले करपाक. तुमच्या आवडीचे चड कितें पोर्ट्रेट रोल दिसता म्हाका? ना पोर्ट्रेट रोल दॅट इज सायड वेज बट मेन इज लायक हांवें हिरोचो केला सिरियस रोल केला पायचो रोल केला जाणटेल्याचो रोल केला सो इट गोज ते खंयचे एक ना पूण मेन म्हणटा ते कॅरेक्टर दिला ती म्हाका हांव स्टडी करून त्या कॅरेक्टर रोलांत सदांच वयता भितर. एक काळ कॅसेटींचो आसलो उपरांत VCDs आदी तुमी ह्या VCDसांनी तुमची भुमिका निभयल्या? VCDन जायते हें केला पूण जायते जॉनाचे लफडे बानगड्यो बोगनार मागीर ताळयो हे जॉनाच्यो मागीर एनी क्वाद्रुसाची एक VCD आसली तातूंत काम केलें आनी बारीक बारीक भुमिका केल्यात हांवें. आनीक आतां म्हजी ओन हांवें CD स्टार्ट जाला तेन्ना CD काड्या म्हणून CD काडली आनी ती CD म्हटल्यार म्हज्या CDचें नांव तियात्रीस मुजगान खेलगोडी. हाका लोकांचो प्रतिसाद कसो आसलो? एकदम बरो आसलो सेल भरपूर जाल्या लोकांक मानवल्या सो ताज्या उपरांत आनीक एक काडूंक चिंतला म्हणून ब्रेकअप केलें. आतां यूट्यूब आसा आतां यूट्यूबार सगळें मेळटा कित्याक जाय. आदले तियात्रिस्तां मदीं तुमी कोणाक उंचल्या नदरेन पळयतात? हांव उंचल्या नदरेक तांचे वर सी आल्वारीस चान्सीस वाला कितें हांवें पळयला आनीक एम बॉय हांकां हांव उंचल्या पावंड्यार धरता तांणी कोंकणी पालक सांबाळल्या देखून.
तुमच्या तियात्राच्या यात्रेंत तुमचो रोल मॉडेल कोण आसलो? म्हजो रोल मॉडेल म्हटल्यार चडसो हांवें बाब पिटराक पळयलोलो. बाब पिटर. आनी कित्याक लागून तो तुमचो रोल मॉडेल आसलो? कित्याक तेगे स्टायल डिफरंट आहली. तो माफलर बिमान बी येतालो आनी एक्टींग करतालो, सो समथींग डिफरंट. आनी दुसरें हांवें हेकाय पळयल्लो, आमचो पॉल रॉमी. तो एश को दांत बांद घातालो. एक दीस हांव म्हणजे काजोले शॉपाचेर काम करता तेन्ना ताणें दांत घालूंक लागलो. म्हाका दिसता तो मुको कितें मागो, सो आय वॉज स्कॅर्ड. सो ते मला म्हाका आपूण ते तियात्रांत घालपाक मला हे करपाचें रोल, आपल्या कॅरेक्टर रोल कितको दिसता तेका लागून तेणें केल्लें. तुमी आतां तुमची सर्विसूय करतात म्हणटकीर आनी तियात्रूय चडशे सांजेच्या वक्तार किंवा सायन्साच्या आदेसाक ते जातात. हें तुमी कशें घडोवन हाडटात? कारण कामूय सांबाळ आनी तियात्रूय सांबाळ ह्या दोनूय वड्यां समतोल खूब कठीण आसता, पूण तुमी ते सोंपेपणी घडोवन हाडटात. जाता आमच्या तियात्र फिल्डान जाता कितें आसता, तियात्र 6:30 7 8 बी जाता. कामाचें मातशें लेट जालें जाल्यार मातशें हें जाता, हश जाता. पावतलो तियात्राक वो ना पावतलो हें क्वेश्चन मार्क जाता. सो लेट मातशें हें जालें जाल्यार एडजस्टमेंट मागीर डायरेक्टराक फोन कर, मातशें लेट येता, मातशें 10 मिनटां मातशें ओके तूं यो. पण तुका टेन्स आसता, म्हणजे आपूण ते एकल्याक लागून 10 जाण पिड्यार जावपा नाका. सो तेका लागून तुगे टेन्शन आसता. पूण एडजस्ट कित्याक आतां टॉप लेवल मुगे ऑफिसर आहाय ते मुकोडे बरे आहाय. तियात्र म्हणल्यार ते हांव सांगता सर हाल मुगे तियात्र अशें नो नो तियात्र फाल्यां मुगे ओके केन्ना ते म्हाका एडजस्ट कोत्ताय. म्हणजे तूं कोर हे फिल्डान म्हाका आज देखून मुगे ऑफिसरान केन्ना म्हाका कोण मुगे स्टाफान म्हाका केन्ना होल्ड दवरूंक ना. तूं वचनाक म्हूण तियात्रांत, तूं काम करूंक जाय म्हूण. जाला जायते आडकोळ येयले हाय म्हणजे आनी ड्युटी बी पडल्या तरी असो एडजस्ट जाले. बीग बीग लेवलाचे देखून म्हाका तेणी कोंकणी लागून तियात्रांतले धाडा वच चल कोर आनी यो तियात्र पत्तो वो ड्युटेक. सो इट इज लायक दॅट. तांचोय पाठिंबो आसलोल्यान तुमकां चडश्यो तुमच्यो चॅलेंजीस ज्या जिवितांत येता ते म्हाका दिसता ताकाय तूं फुडो करूंक पावता. आतांचो काळ पुरस्कारांचो आनी जायते फावटी आमकां लायकीदार आसा ते भारावलेले दिसतात, म्हणटकीर असले पुरस्कार तुमच्या वांट्याक आयल्यात? पुरस्कार हांवें सांगलें कालादो देवेन टायम्स ऑफ इंडिया अवॉर्ड म्हाका बेस्ट एक्टर म्हणून म्हाका मेळ्ळो. सोल्जर ऑफ गॉड पाद्रीच्या भुमिकाक सेकंड प्लेस. प्लस म्हाका 125 years ऑफ तियात्र म्हज्या वावराक लागून तांणी म्हजो सत्कार अवॉर्ड तेणी म्हाका म्हणजे अवॉर्ड तो एक्चुअली 125 तुगे कोस्ट कोण ते पालकार येवन दाखयल म्हूण तेणें आमकां ते हें केलां. तांकांय आमकां काळजांत देव बरें कर म्हणटा कित्याक तेणें आमचो उगडास केला. प्लस मीट द आर्टिस्ट होय म्हजो एक हें जालो सत्कार टायप. पिटर बाब, चडशे फावटी आतां तियात्र चालू आसतना किंवा केन्नाय शो आसता तेन्ना अकस्मात कोणूय येवंक पावना, म्हणटकीर असले वेळार तुमी केन्ना सबस्टिट्यूट केला? सबस्टिट्यूट हांवें जायते जाणां केला. आय हॅव डन मोर. आतां कॉमेडियन सॅलीज, मागीर आमचो कॉन्स्टांतीन, तारी. सो जायते जाणां दुसऱ्यांकूय कोणा नांव केन्ना नांव म्हणा सबस्टिट्यूट हांव 100% तांकां हें दिता. आनी जाकोबाक देखून केलां, जाकोब प्रिन्स जाकोब आमचो. पण ताच्या एक म्हाजो आजून उगड आसा. जेन्ना स्ट्रीट आर्टिस्ट शो आसलो गोमंत विद्यानिकेतनांत तेन्ना तेगे एक एक्टर पावना. सो म्हाका मिस कॉल जायते आसले यो म्हूण तो शो कर म्हूण. ऑल ऑफ सडनली हांव त्या शोआ हांव न्हिदलो आसलो, उठलो आनी कितें हांव त्या हांगा गेले आनी चलो लागलो शोआ वयता म्हणल्यार थिंग चोवपाक गेलो जाल्यार एक्टर ना कोणा रोल तुवें चड अरे हूंय चड. सो आय सेड चड सर आनी जॉन दिसलो म्हाका फोन केला यो यो म्हूण ते. सो ऑल ऑफ सडन ते तियात्राक गेलो हांव पयलीं चोयलें कितें 2 पेजी बूक केले बाबा ही एक लायन आहा ओके म्हणून गेले. मागीर कितें 2 कातर जालीं मागीर ती म्हाका स्टायली कोणा फाटल्यान कितें ती मनान दवरून आख्खो तियात्र कंप्लीट केलो जागोबाचो म्हाका कित्याक पडला. सो ते टायमार उठोन वचप तो शो करप इट इज एनर्जीक टू गेट बॉडी आहा. आनी फर्स्टली आय वेंट टू डू दॅट शो म्हणजे चेस्ट कशें जालें म्हाका कोतलो आनी तेजे सो आतां म्हणजे आनी जायते सबस्टिट्यूट केले 1 डे भितर शिकोवन कोता. पूण कांय मिनटां भितर तुमी हे सगळे डायलॉग किंवा आख्खी भुमिका वो तुमी ते भुमिकेन कशें वेतात? तो रीड आउट केलो न्हू
ते आता कितें रीड आउट केलो तुज्या फाटल्यान कोण आहा तो रीड आउट केलो तेज्या फाटल्यान कोण आहा तो रीड आउट केलो जाल्यार ते तूं मनान धरून वचपाचें कित्याक आनी ऑप्शन ना त्या रोलार आनी आतां दुसरी दिता ते स्क्रिप्ट तुजी एक दीस पयलीं दिता ती स्क्रिप्ट स्टडी करपाची फूल नायट हांव फूल नायट डे करता फूल नायट डे स्टडी करता टील 1 o'clock देन अर्ली मॉर्निंग 5 o'clock उठून परत स्टडी करता फाल्यां शो आहा जाल्यार नेक्स्ट डे शो आहा जाल्यार सो दॅट ते 100% ते हांव मुगे देवान दिल्लें तेणें इट इज फ्रॉम द गॉड ब्लेसिंग ते देवूच म्हाका म्हणजे मनाक घाता सो बाबा शीक हें कर म्हणटा मे बी ऑल्सो एक्सपिरियन्स काउंट्स बट यू हॅव टू हॅव दॅट इज कम फ्रॉम गॉड वय आता तुम्ही खुबश्यो भुमिका केल्ल्यो आसतनाय तुम्ही चडशे फावटी माचयेर लोकांक तुमच्या गितांतल्यानूय दिसती पडटात तुमचे खंयचे गिताचो वेर्स आमच्या पळोवप्यांक गावन दाखोवशात बरें तुवें केल्यार बरें तुका तें मेवता दुसऱ्याक वायट करशी जिवितान वायट तें घडटा दुसऱ्याक तूं विस्वासी रावल्यार दुसरोय तुका विस्वासी रावता विस्वास तर संवसारांत उणें जायत वेता एका बापान वाळ करून गॅस काय जोडली ताका दोग चेडो एकटीच दुती आसली दोगा चेड्यांक बरें शिकयली पूण दुताची तोडी शिकली मोगाने कोटान ती जियेली दुवेक तो देणें दिवन काजार केली अकस्मात बापूय सोमतोच घरांत आयली दुखाची सावली देव बरें करूं म्हाका दिसता हें तुमचें ओन कंपोजींग पळय हांवें म्हज्या हातीन बरयलेलें एक्चुअली हांव तेंय सांगूंक सोदतां हांव एक्चुअली कंपोजर न्हू हांव कांतरां दुसऱ्यांक घेतालो लायक रॉन्स सुको दे सांताक्रूज टोनी द रिबंदर आनी जॉन देखून म्हाका कांतरां बरोवन दितालो जॉन डिसिल्वा सो ती कांतरां हांव दुसऱ्यांक घेवन हें करतालो कित्याक मनशाक पांचूय बोटां सारकीं न्हय सो देवान एक मनशाक एक एक्टिंगा दिला एक बरोवपाचें दिला एक गावपा दिला सो मुगे कडेन गावपाचें आनी एक्टिंगाचें आसतालें पूण बरोवपाचें पण एक दीस म्हाका घरा कडेन मुगली मिसीस म्हाका म्हणूंक लागली अरे तूं सगल्यांक घेत तूं बरय न्हू एक कांतार बरय ट्राय कर सो हांव ट्राय केलें आतां ट्राय करतरी न्हू हांवें हें मुगे कंपोजींग केलें आनी एक बरें मनशाक सिंगराक दाखयलें बाबा आतां एक इस्तिबेरो तेणें म्हाका कांतार दिलें इस्तिबेरो फ्रॉम माजोर्डा तेणें दिलें सो तेका दाखयलें बाबा हें कितें सारकें आनी कितें चेंज आहा तें केलां आनी ओके मारलो सो इतलें लाग तूं दाखयलें बाबा तुका कांय मेळना तसो यू हॅव टू शो सो मागीर तें दाखयलें पण ते फिल्डांतल्यान म्हाका आतां हांव कोत्ता कांतरां हांव म्हाका केन्ना आमचे फॅमिली भितर कोणाक कितें सावद म्हणपा ती हांव कांपोज कोत्ता हांव म्हणटा बरयता हांवच करता सो दॅट्स सो दिस कॉल्स यू टू कंपोज मोर सॉंग्स इन फ्युचर हय फ्युचर आनी एक म्हजो सारको खाशा म्हजो काजनाचो ताजो सासपाय कायतान वॉयस एक फामाद कंपोजर आनी रायटर तो कंपोजींग करपी कांतरां ताच्यातल्यान देखून म्हाका जायतीं कांतरां मेळ्ळीं आनी हांवें म्हटलें तेगे कांतार आनी ही वॉज रियली हॅप्पी तो हॅप्पी जातालो हांवें कांतरां म्हणटालो पिठाची पेडार आपणाय कांतार म्हणून आनी ताका कित्याक म्हजी एक इंटरव्यू जालो तेन्ना हांवें ताका प्रेज केल्लो बिकॉज तेणें जायतीं कांतरां बरयलें पण तेगे हांवें 2 कांतरां हांवें म्हणलें तेगेलीं आयज तियात्राचे प्रयोग संवसारी मापाचेर चालूच आसतात तुमचें काम आनी तियात्र किंवा टूर म्हणटकीर म्हाका दिसता सगळी धांदोळ जाता आसतली हें तुमी करता आसतना तुमी विदेशांत खंयचे कडेन भोंवडी केल्या हांव बॉम्बे आमचे कर्नाटका उडपी हुबली हे इंडियेच्या गांवांत जायते करून वेंगुला गेले आमी तियात्र करपाक UK हांव गेल्लो फादर लुकास हाचे तियात्रान ओशी रस्त्याचो दारवांटो पार्ट 2 21 days हांव थिंगा UK रावला कित्याक रिहर्सल्स बी आसले आनी मागीर कातार 3 years आनी जेन्ना हांव जॉन डिसोवाचे पयले जॉयन जाला 2005 तेन्ना वायट आनी जीण हे 2 तियात्र आमी दुबय गेल्ले सो भोंवडी सगल्याक जाता हय आतां तुमचो करंट प्रोजेक्ट कितें येवचो आसा ना आतां आमचो जॉनाचो न्यू शो बाय सोदता 19th of October पाकटे म्हटलें आनीक सद्याक हांव आनीक तियात्रान ऑलरेडी स्टार्ट केला तो शो रिलीज जाला पास्क्वाल डिकॉस्टा फ्रॉम कार्मोना
प्रिन्स आनी प्रिन्सेस हो शो तियात्र चालू आसा आनी जॉनाचो ताच्या फाटल्यान 19 स्टार्ट जातलो ऑक्टोबराचे. तुमच्या मतान तियात्र म्हळ्यार कितें? आमच्या मतान तियात्र म्हळ्यार एक आवड, एक पॅशन, एक हॉबी थोड्याक. म्हणजे म्हाका ती एक पॅशन तियात्र म्हळ्यार, कित्याक ह्या तियात्रांतल्यान तुका एक नांव मेळटा, फेम. एक हूंय तर गेलो ना, अरे हो तो मरे एक्टर तियात्रीस मरे तो, आतां तुजें नांव घेताय तेन्ना तुका तो फील जाता एज हांव एक्टर. एक गर्व अशी उमेद येता बाबा हांव तियात्रीस मू. सो त्या तियात्रांत हें मेळटा तुका म्हणजे एक पॅशन आनी नांव तुगे उंचले पावड्या पावता. आमी 21व्या शेंकड्यान आसून पासून खुबशे लोक तियात्र म्हणल्यार उण्या दर्जाचे समजतात. ना, तियात्र दर्जाचें न्हय, पूण तियात्रांतल्यान आमी लोकांक मॅसेज दिताय, एडवायस दिताय, कितें बरें कितें वायट तें लोकांक नदरे पावयताय, अवेरनसूय दाखयताय. सो त्या तियात्रान तो तियात्रा दर्जो सकयल दवरप न्हू, आमकां जाता तितलो आमी दर्जो आमी एफर्ट्स घालून तो दर्जा वयर जाता. आनी आमगे तियात्र पळोवनारा तेणी हो आमचो वाव ते कानार घेवन तेणी आमचो तियात्र एक हाय लेवलाचेर, जशे परी आमकां एक्टरान तुमी भुमिका करतरी वयल्यो पावंड्यार धरताय ते भाशेन ही कोंकणी भासूय आमची वयली पावंड्यार धरपाची. जेन्ना तियात्र आमी चडशे नवे तियात्रिस्ट तियात्र माचयेर येतात तेन्ना लोकांचो प्रतिसाद तितलो बरो आसना. आनी अशें जाता आसतना म्हाका तरी दिसता त्या नव्या तियात्रिस्तांचो कॉन्फिडन्सूय घोडे देंवता जावंये. म्हणटकीर तुमकां दिसना लोकांनी तांकां त्याच भाशेन प्रतिसाद दिवंक जाय असो? होय, दिवंक जाय. कित्याक आतां आमी पयलेसो भुमिका करीत आयल्यात आनी फाल्यां आमची एज जाली, आमी मातशे कोण दुयेंत पडलो कित्याक फाटले आमची कोंकणी मायभास कोंकणी तियात्र हे मुखार व्हरपाक न्यू एक्टर न्यू आर्टिस्ट जाय. सो तांकां आमी आदार दिवंक जाय आनी हे कोंकणी पालकार हाडूंक जाय. कित्याक जरी तर ती पालकार येना जाल्यार मुखार आमचे तियात्र कशें चलतले, चलचें ना. सो कळूं जावं ते आमच्या लोकांक हांव इतली विनंती करता, नवे कलाकार येतात तांकां पालकार येतरीच तांकां तुमचे उमेद तुमचो तांकां शाबासकी दिवन तांची काळजां मनां सारकी खुशालकायेन बरोवन ते कोंकणी पालकार येवंक हो तांकां दिवचो म्हजो एक हेतू आसा. जसो परी तुमी म्हाका दिला, हो म्हाका सांगात दिला, म्हाका एक बरी नांव येशवड तुमी दिला, तेच परी तुमी वयर येवंक तांकांय न्यू कलाकारांक वयर येवंक तांकांय तुमी संदी दिवची आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन वो कितें हूंय चुकतात जाल्यार सांगून तांचो कोंकणी पालकारचेर तांकां वयल्या दर्ज्यार दवरूंक हांव मागतां. आनी कांय तेंप वयतकीर लोक करतलोच अशी आमकां आशा. हय, आनी हें करतलें कित्याक तियात्र पालक मुखार वचोंकूच जाय, फाटीं उरोंक शिरी म्हणून. आनी एक न्यू कलाकार मुखार वतले म्हूण हे आजून पासून म्हज्या मनांत आसा. मानेस्त पिटर बाब, म्हज्या मतान तुमी तियात्र माचे वेले एक खांपे. हे मोड वेंगोवंक सोदतल्यांक तुमच्या मार्गदर्शनाची 2 उतरां. पालकार येतल्या नव्या कलाकारांक हांव इतलेंच सांगता, पासेस टायम आनी बरी भुमिका करून तुमी हे पालकार येवचे. तुमचो फुडार हे कोंकणी पालकार आयले म्हणटच तुमी म्हजे भाशेन तुमी परजळटले आनीक लोकांच्या नदरेक तुमचे नांवां सद्या उंचल्या पावंड्यार उरतले. सो इतलेंच हांव मागूंक सोदता नव्या कलाकाराक, सदांच तुमचो टायम तुमचो रिस्पेक्ट आनीक तुमचो एटिट्यूड दाखयनाकात. बरो तो एटिट्यूड दाखोवन मुखार वसात आनी आमची कोंकणी भास तुमच्या हातांनी तो सांबाळून दवरात. पिटर बाब, तुमच्या जिविताचो आटाप भोवच व्हड, ताका तोडूय मेळची ना. साल चॅनलाचो साद आयकून तुमी आमकां तुमचो मोलादीक वेळ दिलो. विचारलेल्या प्रस्नांच्यो जापो मन मेकळेपणी आमकां दिले. फुडल्या येवपी दिसांनी तुमकां गुणगुणीत येस आवंडेता. साल टीव्ही कडल्यान ही तुमकां ल्हानशी मोगाची भेट. देव बरें करूं तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं, कित्याक म्हजी आयज तुमी इंटरव्यू घेवन लोकां मोलेक तुमी पावयतले आनीक म्हजे सगळे तियात्रीस मोगी हांव तुमच्या लागीं मागता. हे साल टीव्ही मदीं कितें दाखयतात ताका तियात्रिस्ताचें वावर तांचे काम केल्ले कोंकणी पालकाचे तुमच्या नदरे मुखार दाखयता. सो तांचे चॅनलांतल्यान तुमी पळोवचें. एक कलाकार तुमच्या नदरेक येतलेच
आणि त्या कलाकारांतल्यान चोण एकल्याची एक एक अणभव एक एक वचून एक एक आडकोड्यो सांगून तियात्र पालकार कशें पावले ते तुमच्या फुड्यान दवरतले. सो टायम थोडोसो घेवन एक अर्द वराच्या घडये आसत ते घेवन तुमी तुमचे साल टीव्हीक तुमी तांकां तांच्या चॅनलांतल्यान पळोवन तांकां शाबासकी दिवया. कित्याक दोन एक एक कलाकाराक ती हांगासर हाडटले आनी तांचे सगळे अणभव तुमच्या मुखार दवरतले. आनी साल टीव्हींतल्यान तुका बाय सोनिया तूं आमचेच गांवचे, देव बरें करूं आनी हो तुजो वार फुडें व्हर आनी एक एक तियात्रिसांक मुलाखत घेवन तांची ओळख लोकां मेरेन पावय. आनी ते कॅमेरामॅन्स तुमचे आसात साल टीव्ही वतीन आनी सगळे जे वावर करतात तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी म्हजी आयज इंटरव्यू घेतले आनी लोकां मेरेन पावयतले म्हूण तुमकां काळजाची कोलायतान देव बरें करूं. देव बरें करूं पिटर बाब. मानेस्त पळोवप्यानो, ही आयची एपिसोड तोडीक पावन सोडल्या. अशींच आमी तुमचे भेटेक येत आसतलीं. तर चुकयनासतना पळयत रावात साल टीव्हीची गोंयचें सृजन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.